येवकार तुमकां सगल्यांक तुमी लायव्ह पळयता गोवा रिपब्लीक 24 तास. सद्या एक प्रकरण घडलेलें आसा. एक रेंटल कार गाडी मेन रोड सोडून एका बिल्डिंगेच्या भिंतीक व्हरून मारलेली आसा आनी हे सगळें प्रकरण जें आसा कुर्ती फोंडा भागान घडलेलें आसा. हे पळया तुमकां पळोवपाक मेळटा हांगा ही रेंटल कार गाडी. हो रोड मेन रोड आसा. मेन रोड सोडून आतां ह्यो डायरेक्ट भितूर कित्याक येयलो रिजन कितें आसा तें आजून कितें कळलें ना. मेन रोड हांगाच आसा आनी ह्यो डायरेक्ट वचून बिल्डिंगेच्या भिंतीक गाडी मारलेली आसा. आतां ड्रायव्हराक भायर काडलेलो आसा. रेंटल कार गाडी सेल्फ ड्रायव्ह घेतलेली अशें दिसता. रेंटल कार बोर्ड आसा तेका, नंबर प्लेट आसा. आतां ड्रायव्हराक येयलेलो आसा हांगासले स्थानिकांनी. तुमकां आमी गाडयेचें प्रकरण दाखयता जें घडलेलें आसा तें. हे पळया हे सगळें प्रकरण फोंडा भागान घडलेलें आसा आनी तुमी लायव्ह पळयता गोवा रिपब्लीक 24 तास. गाडी फुडें चेपलेली आसा. आतां मेन रोड सोडून हो ह्या बिल्डिंगे वाटेन कित्याक येयलो हेजें आजून कितें आमकां इन्फॉर्मेशन मेळोंक ना. परत आमी तुमकां अपडेट दीत रावतले. पळयत रावा गोवा रिपब्लीक 24 तास. देव बरें करूं.